Kursurim Kakora Municipal Councillor Balkrishna Hodarkar has warned the government that if the pothole on the town roads are not filled within the next 15 days, he will stage a one-day hunger strike on the 16th day in the protest. नमस्कार, हांव बालकृष्ण होडकर कुर्टी कुडचड्यार गेली 3.5 वर्सां आमी कुडचड्यार जे रस्त्याचे परिस्थिती पळयल्या रस्त्याची ती रस्त्याची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार ती वर्स्ट जायत आसा। हांगा कितलेशेच एक्सिडेंट जावन लोक मेले, कितलेशेच एक्सिडेंट जावन लोकांचे पांय मोडले, लोकांचे हात मोडले, लोकांचे तकल्यो फुटल्यो, लोकांचे मिसकॅरेजीस जाले, कितलेशेच जाणांक ऑफिसाक वचपाक एक्सिडेंटाक लागून टायम जालो, एकदां तर एम्ब्युलन्स बसून ब्लॉकाक उरली। ह्यो सगळ्यो सिरीज ऑफ एक्सिडेंट जर जाल्या हाजेर सरकारान कितें तरी मातशी कारवाय करपाक जाय आशिल्ली आनी हाजेर कितें तरी नोंद घेवन ही कामां जाता तितले बेगीन करपाक जाय आशिल्ली, पूण आज ती जाली ना। एग्रीड 3.5 वर्सां आमी त्रास भोगले, आमी टॅक्स भरलो, ताजेर आमचो कांयच आमकां फायदो जालो ना। आज पावस गेला, ऑलमोस्ट गेला, पूण आज जर तर ह्या रस्त्याचें काम चालू जायना जाल्यार आमी ते समजोवपाचें समजतात। आयदर लोकप्रतिनिधीचेर राग काडटात नाल्यार लोकप्रतिनिधी आमच्या लोकांचेर राग काडटात। कारण हांवें एकदां पळयलां ब्रिक्स म्हणटा ते हांगा कॉन्फरन्स जाल्ले गोंयांत, तेन्ना भर पावसान हॉटमिक्स रोड करताले, तर ते 50-100 लोक भायल्यान जे येता तांकां लागून जर तर त्रास जाता, म्हूण हॉटमिक्स जर तर रोड जाता पावसान जाता जाल्यार आतां पावस गेला, वत आसा, हांगा कमीत कमी हॉटमिक्स ना जाल्यार एटलिस्ट पॅच वर्क तरी जावपाक जाय आशिल्लें। तें काम अजून पर्यंत चालू जावना। ह्यो सगळ्यो कारवाई करपाक म्हाकाय खबर आसा की टायम लागता, प्रोसिजर करपाक टायम लागता, पूण प्रोसिजर करपाचें जर तर मनान आसत जाल्यार पावसाच्या टायमार हो प्रोसिजर कंप्लीट करून दवरपाक जाय आशिल्लो। जाला काय ना आमकांय खबर ना, पूण समज जाला किंवा ना जाल्यार पसून हांव सरकाराक 15 दिसांचो टायम दिता। 15 दीस आयच्यान जर 15 दिसां भितर सरकारान काम चालू करपाक म्हणटा, हांव कंप्लीट कर म्हणना, चालू जर तर करपाक प्रयत्न केलो ना, पॅच वर्क काम जावं, हॉटमिक्स काम जावं, पॅच वर्क एक दिसान हातून पसून जाता, कारण जेट पॅचार म्हणटा तो कितें हाडिल्लो आमच्या शेजाऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्याक जेट पॅचर यूज जाला तो आमच्या वॉर्डान आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन। सो हे पॅचवर्काचें काम जें आसा तें जाता तितलें बेगीन करपाक जाय ही म्हजी विनंती सरकाराक। हांव कोणाक धमकी दिना आनी पॉलिटिक्स करना कांय ना, पूण एक कळकळीची विनंती, कारण आमी कुडचडकारांनी ह्या रस्त्याचेर भरपूर त्रास काडल्यान हाल भोगले। सो हे 15 दिसां भितर काम चालू जर तर करना, 16व्या दिसा हांव 1 दिसाच्या उपोशणाक बसतलो, ही म्हजी सरकाराक एक कळकळीची विनंती आसा। कारण एक पेशन्साक म्हणटा तें लिमीट आसता, पासियेंस घेवपाक म्हणटा तें लिमीट आसता। जेन्ना लिमीट ओवर जाता तेन्ना आमकां रस्त्यार येवचें दिसता। हातून भितर खंयचीच पार्टी पॉलिटिक्स किंवा कसलेंच पॉलिटिक्स करनाये, त्रास म्हणटात ते प्रत्येक पार्टीच्या मनशाक जाता। प्रत्येक पार्टीचे मनीस ह्या फोणकूल केन्नाच ह्या पार्टीचो त्या पार्टीचो म्हणून भेदभाव करना, फोणकूल हे सगळ्यांक फोणकूल म्हण लागतात। तर खंयच्याय पार्टीचे असले जाल्यार पसून आमकां लोकांक त्रास जाता म्हणून आमी रस्त्यार येवपाक जाय। हाजे पयलीं काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना म्हाका खरें वालोर दिसता तांचे 10 जाण एकट्यान येवन तांणी रस्त्यार झाडां लायिल्लीं, एक थोडीशी फोणकुलां आशिल्ली, ती झाडां लायली म्हणून इमिजिएटली ताजेर एक्शन जाली आनी ती फोणकुलां पुरवली, ही खरी बरी गोश्ट। अशें जर रस्त्यार लोक येत जाल्यार ही कामां बेगीन जावपाक शकतात। म्हणून हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता 15 दिसां भितर हें काम चालू करा, नाल्यार हांव 26 तारखेक 1 दिसाच्या उपोशणाक बसतलो, हें म्हजो तुमकां रिक्वेस्ट। आमकां एक सांगात पळय, जें सिवरेजी काम चलतालें पळय तेका प्रायोजन नियोजन आयोजन नासले कारणान हें सगळें जालां अशें दिसता तुमकां? एब्सोल्युटली, कसलेंय काम जर तर करता जाल्यार प्लॅनिंगान आसपाक जाय। प्लॅनिंग जर तर आसा जाल्यार कसलोच कोणाक पळय, डेव्हलपमेंट कोणाक नाका, डेव्हलपमेंट हो सगळ्यांक जाय, डेव्हलपमेंट हो जावपाकच जाय। डेव्हलपमेंट करतना त्रासय जाता, म्हाकाय खबर आसा, त्रास जावप आनी त्रास करप हातून फरक आसा। हे काठार पास जाल्ल्याचें राजकारण काय अशें दिसता, म्हाका कोणाचे आरोप करपाचो ना, म्हाका फक्त जाय तो रस्ते सारके केल्ले हांगा आनी म्हाका रिजल्ट जाय। तो कोणें केलो कशें केलें म्हाका एम नॉट इंटरेस्टेड। आमी पळयता 3.5 वर्सांक जर पळय जाल्यार तुमी एक ते रस्त्याचे आवाज करतना दिसता, लोकांक इतले त्रास जाता आसतना लोक कित्याक वोगी रावता, कितें म्हण प्रॉब्लेम हो? प्रत्येकाचो एक डिफिकल्टी आसपाक शकता। लोकांक जे त्रास जाता ते थोडे कितें आसा, पासियेंस घे जाता, थोड्यांचे पेशन्स लेवलूय भरपूर आसता। ज्या दिसा पेशन्स लेवल लोकांचे आउट जातलें त्या दिसा लोक आपलो पावर कितें म्हणटा तें दाखयतले। अजून पर्यंत लोकांक खबर आसा, पूण लोक एक्ट करना आपलो पावर कितें म्हणटा तो। कारण आमी एक लोकप्रतिनिधी आनी एक पब्लीक सर्वंट निवडून दितात, राजा निवडून दिनात।
जो प्रतिनिधी आमी निवडून दिला तो जर राजा म्हणून जर वावरपाक लागलो जाल्यार लोकूय जाणात की ताचेर कशी एक्शन घेवन कितें करपाचें. अपेक्षा आसा तुमकां दिगंबर कामतीचे, कारण PWD मिनिस्टर आसा, काल तेणी पर्वरे जी रस्त्याची पावणी केल्ली आसा, दिसता तुमकां ताका खंय तरी इंट्रस्ट आसता म्हण ह्या रस्त्या संदर्भात? इंट्रस्ट आसतलो नासतलो इज अ डिफरंट थिंग, पूण जें काम करपाक जाय तें खरेंच करपाक जाय. कारण तांकांय बी खबर आसा की कुडचडकार कितले त्रास काडटा आनी कुडचडकाराचेर कितलो अन्याय जाला तो. तांचेय लोक हांगा आसात, सो तांकांय खबर आसा की बाबा ह्याय आपल्या लोकांकय त्रास जाता. दुसऱ्यांक नाल्यार कोणाक लागून जावं, पूण ही कामां जाता तितले बेगीन चालू जावपाक ही म्हजी सरकाराक विनंती. 3-3.5 वर्सां भितर एक दीस तरी कुडचडकारांक रस्ते बरे मेळ्ळे आसा? 3.5 मिनटां पसून मेळूना, 3.5 वर्सां भितर, 3.5 दीस सोडूच. पूण हे 3.5ची पळय चालू जाल्ली, ही 7.5 पळय जी आमकां लागल्या ती केन्ना काबार जातली म्हूण आमकां खबर ना. ती 7.5 म्हणून जर 7.5 वर्सां पर्यंत जर ती चालू उरतली जाल्यार कुडचडकारांनी त्रास भोगपाक तयार रावपाचे ना. जाल्यार आमी आमचो विरोध दाखोवपाक जाय खंयच्याय परिस्थिती हातून जावं, पूण आमी विरोध हो दाखोवपाक जाय. हे रस्ते जे आसा ते सरकाराक हांव विनंती करता की 15 दिसां भितर तांणी रस्त्याचें काम चालू करचें, ना जाल्यार आमी सांगले त्या भशेन हांव 8 ते 8 एक दिसाचें उपोशणाक बसतलों. कारण हाजेर आमी चवथ ह्या रस्त्याचेर काडली, लोकांक त्रास जावन काडली. मदीं ईद आयलें तें आमी त्रास जावन काडले. आतां नवरात्री येता, नवरात्रांक लोक हांगा थंय भोंवतले, दांडियाक वतले. संतोशी मातेच्या देवळान म्हणत हांगा थंय वर्ग चालू आसा नवरात्राचे, त्या वर्गाक लोक वतले, रातचे येतले तेन्ना हांकां हे रस्ते डेंजरस जावपाक शकता, ही फोंडकुलां डेंजरस जावपाक शकता. परतून ताजे नंतर दिवाळी येता, दिवाळेक लोक एकमेकागेर वतले, थंयय त्रास जावपाक शकता. ताजे नंतर क्रिसमस येता, तांची नोवेनां चालू जातली. ती नोवेनाक लोक भायर सरतना वता आसतना तांकां थंय अपघात जावपाक शकता, प्रॉब्लम जावपाक शकता. आनी हे सगळें जावचें न्ही म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता हे 15 दिसां भितर हें काम चालू करचें आनी आमचे सण येवचे पयलीं हें काम कंप्लीट जाता जाल्यार करचें. आमी एक मेमोरेंडमय दितले PWD की हाजेर जाता तितले बेगीन तांणी एक्ट करचें. नमस्कार, आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा आनी कुडचड मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार गेली 3.5 वर्सां रस्त्याची परिस्थिती हालात जी आसा ती पळोवपाक मेळटा. आनीक लोकांक कशे पद्दतीन एक्सिडेंट जावन हॉस्पिटलांत पडचे पडटा खाटीचें हेंवूय दिसून येयल्लें आसा. कारण वारंवार हांगा डेली एक एक्सिडेंट हो नमूद जाल्लो आसा. आनीक आमी जर पळयत जाल्यार मिसकरेज जी आसा त्यो महिला ज्यो आसा तेंची मिसकरेज ज्यो आसा तेंची प्लसींग प्लस जायत वयता. आतां बाळकृष्ण होडरकर उर्फ पिंट्या जो कावन्सिलर आसा ह्याच वार्डाचो आसा आनीक तेणी तेज्याच वार्डान येवन हांगा ब्रीफ केल्ले आसा मिडियाची रस्त्याची हालत कशी आसा, रस्ते कशे पद्दतीन हांगा खड्डेमय जाल्ले आसा. आमी म्हणटा की मिटराचे रस्त्याची हांगा परिस्थिती आसा ती बिकट जाल्ली आसा, खड्डेमय रस्ते जाल्ले आसा. ह्याच खड्डेमय रस्त्यांतल्यान वाहतूक जी आसा ती वाहतूक लोक करतात. कारण लोक जे आसा टॅक्सपेयर जे आसा आनी इवन रोड टॅक्स जे भरता तेंचे ज्यो गाडी आसा तेंची गाडयांची हालत कितें जाल्ली आसा हेंवूय दिसून येयला. आमी सदांच म्हणटा इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी वारंवार सांगला आसा कोणाक जर ऑफ रोडींग जर करपाची आसा जाल्यार ऑफ रोडींग कुडचड्यार हो रस्तो एकदम बरो आसा आनी ऑफ रोडिंगाचे ऑर्गनायझर जो कोण करता तेणी कुडचड्यार करपाक जाय. कारण कुडचड्याची आयची परिस्थिती ही सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटा खातीर आनी सिवरेज जी पायपलायन आसा ती घालपा खातीर जाल्ली आसा. आनीक जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेजी बेजबाबदारपणा खातीर ही सगळी परिस्थिती निर्माण जाला. पावस जेन्ना जाता तेन्ना पळयता तुमी बुडबुडी जे आसा ते वयर सरता रस्त्यांतल्यान. आतां सिवरेजीचो जो कंप्लीट जेन्ना प्लांट जातलो एक्टीव जातली सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट तेन्ना हांगा पावसाक परिस्थिती कितें आसतली हें आयजूच लक्षांत घेवपाचें आसा. हांगा कॉन्ट्रॅक्टर 12-13 कॉन्ट्रॅक्टर हे सिवरेजी कामा खातीर आसा. पूण एकल्याक सुद्दां पडोन गेला एक पॅचवर्क करपाक किंवा आमी म्हणटात की जे जेट मशीन आसलें तें जेट मशीन सुद्दां आयज हांगा दिसून येना. कारण आयज 4-5 दीस जाले पावस ना आनी अशी परिस्थिती जेट पॅचर जे आसा ते करपाची अत्यंत गरज आसली. पूण हालात अशी आसा की कुडचडेचें शहर हें सद्या खड्डेमय शहर म्हणून नोंद केल्ली वयता आनी हें अपघात क्षेत्र अशें कुडचडे शहर जाल्लें आसा. आनी हेचेर लक्ष दितलें जाल्यार लोक खंय तरी जागृत जावपाक जाय, लोकांनी खंय तरी रस्त्यार येवपाची गरज आसा. पूण आयज कुडचडेकार सुद्दां खंय तरी सुस्त जाल्ले आसा, कोणाले पडोन गेलो ना. पूण थंय कावन्सिलर जे आसा बाळकृष्ण होडरकर आसतलो जो पिंटी आसा तो रस्त्यार येयला तेणी एक हें दिल्लें आसा की आपूण हंगर्स काडपाचेर बसलो. जर 15 दिसां भितर जर जेट पॅचर जर हाडून हांगा जर पॅचिंग जर जायना, रोड जर पॅच जायना किंवा ते डांबरीकरण जायना जाल्यार आपूण रस्त्यार बसून एक दिसा खातीर हंगर्स काडपाक बसलो. आनी सरकारचे जे
दोळे न्हिदलेले आसा, झोपी गेलेलो सरकार जो आसा ताका जागो करपाचो प्रयत्न आपूण करतलो अशेंय केल्लें आसा. आमी PWD मिनिस्टर जो आसा दिगंबर कामत जाल्लो आसा, तेणी परवरे सारके पाहणी केल्ले आसा रस्त्यान. तेणी सांगलें आसा विथीन काही दिसां भितर हे रोडाक पॅचिंग जातलें. आयज कुडचड्याची परिस्थिती कितें आसा, कुडचड्याक पॅचिंग जावपाक जाय तो अशेंच ऑफ रोडींग दवरून लोकांक त्रास करपाचे, लोकांचे हातपाय मोडपाचे आनी गाडयांचें सस्पेन्शन थंय मनशाचें सस्पेन्शन काबार जावपाचें, हीच परिस्थिती येणारो काळ उरतलो काय कितें असो प्रश्न सरासरी हो कुडचडकाराक निर्माण जाल्लो आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.